कीर्तन 77. देवान इस्रायेलाक केल्ल्या वर्त्या कृत्यांचो उगडास. देवाक हांव उलो मारता, हांव देवाक उलो मारता आनी तो म्हाका आयकता. म्हज्या आकांताच्या दिसा सोम्यांक हांव सोदतां, रातच्या वेळार विशेव घेनासता म्हजे हात उबारून रावता, म्हजो आत्मो बुजवून इन्कार करता. देवाचो उगडास करता आनी सुस्कारता, नियाळ करता आनी म्हजो आत्मो विरता. म्हजे दोळे लागोंक म्हाका दिनाय, हांव इतलो विरार जालां की उलोवंक म्हज्यान जायना. आदल्या दिसांचो नियाळ करता, पुर्वींच्या वर्साचो उगडास करता. रातच्या वेळार काळजांत आटयता, म्हजो आत्मो विसारता. सोमी सदांकाल आमचो त्याग करतलो गाय, तो आमकां केदींच दया दाखोवचो ना गाय. ताचो विश्वासी मोग पुरतो नपैंत जालो, ताचे उतर ससनाक सोंपले गाय. देव दया करूंक विसरलो गाय, रागान ताणें आपली काकुळत बंद केली गाय. हांवें म्हणलें, परमोन्नत देवाचो उजवो हात आतां आदले परी ना, हीच म्हजी खंत. सर्वेस्पराच्या कृत्यांचो हांव उगडास करता, पुर्विल्या काळांत तुवें केल्ल्या आजापांचो उगडास करता. तुज्या कार्यांचो नियाळ करता, तुजी वर्ती कृत्यां मनांत आटयता. देवा तुज्यो वाटो पवित्र, आमच्या देवा इतलो वर्तो देव कोण आसा? आजापां करतलो देव तूं, राष्ट्रांक तुजी पदवी तुवें दाखयली. तुज्या बलिश्ट हातान तुजे परजेक सोडयली, जाकोबाच्या आनी सुजेच्या भुरग्यांक सुटका दिली. उदकान तुका देखलो, देवा उदकान तुका देखलो, आनी ते आकांतले, गुंडायो लेगून थरथरल्यो. कुपांनी वतलो पावस, मळब गरजले, हेवशी तेवशी भाले उबले. तुजो गडगडो गडगडलो, तुज्या जगलवण्यान पृथ्वेर उजवाड फांकयलो, भुंय कांपली आनी थरथरली. दर्यांतल्यान आसलो तुजो मार्ग, उदकाच्या राशींतल्यान आसली तुजी वाट, तरी तुजी पावलां दिसली नात. मोइजेच्या आनी आरोनाच्या हातान शेळयांच्या हिंडा बरी तुवें तुजे परजेक वाट दाखयली. आमेन.